Psalm chapter 68, verse 19 and 20. सदैव जावं सरेस्पोर, दिसान दीस आमचो बारतो वयता. देव आमचो सोडवंदार. आमचो देव तारणाचो देव, सरेस्पोर देव आमकां मरणांतली निवारता. Psalm chapter 119, verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय. तुजे कायदे म्हाका शिकय. Exodus chapter 14, verse 14. सरेस्पोर तुमच्या खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. Zechariah chapter 2, verse 9. हांव जातलो ताचे भोंवती एक उज्याचो पागोर, उलयता तो सरेस्पोर, आनी ताचे मदें आसतली म्हजी महिमा. Zechariah chapter 12, verse 10. पूण दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुसलेमाच्या निवासाचेर हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो वतलो. Romans chapter 10, verse 9. जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारची जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. Acts of Apostles chapter 16, verse 31. सोम्या जेजूचेर बावार दवर, तवळ तूं बचाव जातलोय आनी तुजें घराणें बचाव जातलें. Jeremiah chapter 32, verse 27. हांव सरेस्पोर सगळ्या मनशा कुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य. Psalm chapter 69, verse 33. कित्याक सरेस्पोर दुबळ्यांचे मागणे आयकता, बंदेद असलेल्या आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना. Isaiah chapter 58, verse 9. तेन्ना तुमी उलो मारतल्यात आनी सरेस्पोर तुमकां जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो हांव हांगा आसा. तुमी जू मोडून उडयशात जाल्यार कोणाय विरोध बोट दाखयनासतना आनी कोणायची निंदा करिनासतना रावशात जाल्यार. Psalm chapter 70, verse 1. देवा म्हाका निवार, सरेस्परा म्हाका कुमो करूंक तुर्तू कर. Matthew chapter 11, verse 28. येया मुझे सरशी समेत तुमी कश्टांतल्यान आनी वजन वयतल्यान आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. Luke chapter 7, verse 12 to 15. शहराच्या दरवट्या लागीं सरशी पावतना एक मेल्ल्या मनशाक मातयेक पावंक म्हूण भायर व्हरतले. मेल्लो मनीस आवयक एकलो सुपूत, ही एक विधव. शहरांतल्या लोकांचो व्हड एक जमो तिचे सांगाता आसलो. सोम्यान तिका पळयतेच ताचे कळीस कळवळ्यान भरले. रडनाका म्हणालो तो तिका, आनी मुखार सण तांबाक ताणें हात लायलो. कांदेली थंय उबे रावले. तवळ जेजून म्हळें, तरणाट्या हांव तुका सांगता उठ. तवळ मेल्लो उठोन बसलो आनी उलोवंक लागलो. जेजून ताका ताच्या आवयचे अधीन केलो.